Now let us see Mark 5th chapter. आता मार्कूच्या 5व्या विसवण आमी नजर मारूया. Mark 5. मार्कूचे 5वा विसवण. And they came over unto the other side of the sea, into the country of the Gadarenes. ते तोडयाचे तोडेक गॅझरीन नावाच्या And when मुखारांत he पावले. was come out of the ship, आणि जेजू ओड्यांतलो भायर सरलो तेन्ना immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit. मेळो आत्मा बसलेलो एक मनीस समाधींतलो मदलो भायर He सरलो आनी had ताका his मेवलो. dwelling among the tombs, ता समाधी मध्ये जायते बिराड and कोत्तालो. no man could bind him, no, not with chain. आनी सांकले आनी लेगून कोणेच ताका बांदूंक What जायनासले. a description of a human being. पळयात ह्या मनशाक कशी ताजी ओळख हांगासर दिल्ली आसा. Now, we don't want to live amongst the tombs, do we? आनी आमी शेमित्रेन जिवंक सोदिना जाणा आमी. When death visits our families, जेन्ना कोण मरता पळय तेन्ना oh, it is such a mournful, sad time of bereavement. आनी सगळेंच थिंगासर सारकें निराशें आसात आनी रोडटात. Oh, we almost wish it was a mere dream and not reality. आनी जायते फावटी आमी चिंता हें एक सोपन जावंक नासलें, खरें जावंक कारण नासलें. But पूण tombs are very real. आनीक हे शेमित्री थिंगासर खऱ्यो. And death is the termination for all of us. आनी मरण म्हणल्यार सगळ्यांक आमकां दिसता तेलेंच. Some of you may be comforting yourselves that after death you will be born as a big Kangayam bull. आनी थोडे जाण चिंता आसतना तूं मेल्या उपरांत एक व्हडलो एक पाडो रेडो कसो तूं जल्माक येतलोय म्हूण. A big Kale, big bull, Kangayam bull. तुमी चिंता आसतना एक व्हडलो पाडो No, कसो my जल्माक- friend. ना म्हजे इश्टानो. The Bible says, पवित्र पुस्तक म्हणटा after death, then the judgment. मेल्या उपरांत एक फर्मोण रावता. That you cannot escape. कोणाच्यानूच थिंगासून पोवंक जायना. Oh, my dear friend, म्हजे इश्टानो, every sinner, दर एक पातकी, the soul that sinneth, it shall die, says God. जो आत्मो बातो कोत्ता तो मत्तलो असो देव म्हणटा. You are responsible. तुकाच ती जबाबदारी आसा. We think we are not responsible. तुका दिसता तुका जबाबदारी ना म्हणून. We are accountable. तुका तो हिशोब दिवचो पडटलो. And we think we are not accountable. जायते फावटी चिंता हिशोब आसचो ना म्हणून. Many years ago, about 50 years ago, म्हणल्यार एक 50 वर्सां सुमार when I preached here with my father, जेन्ना म्हज्या बापाय बरोबर हांगासर देवाची तोर a मांडटा high revenue official met me. एक व्हडलो अधिकारी म्हाका हांगा मेळोंक आयलो. And he said to me, ताणें अशें म्हटलें, just before my retirement, आनीक हांव रिटायरमेंट जावचे आदींच I was suspended and removed from service. आनीक म्हजे शिर्वेसेनलो म्हाका भायर काडून उडयलो. A top revenue official. एक व्हडतो रेव्हेन्यू ऑफिसर तो अशें म्हणटालो. He said, ताणें अशें म्हटलें, I was not taking bribes, हांवें कसलीच रिश्वत घेवंक नासलें. but पूण my colleagues told me, म्हजे ते बरोबर आसा तेंच्यांनी अशें म्हटलें, you have got daughters तुका आतां दुयो आसात and you're about going to retire shortly. आनी तुका आतां रिटायर जावपाचो आसा बेगीनूच. Must you not provide and get them married and so on? आनी तुवें ताका सोरे तुजे गरजो पुरो करूंक जाय, ताका काजारूय करूंक जाय अशें सांगलें. So at their urging, I began to take bribes. आनी ताणें म्हाका सांगलां म्हणून हांवें रिश्वत घेवंक लागलो. And I was caught आनी हांव सांपडलो. and I was removed from service. आनीक म्हजे त्या कामांतल्यान म्हाका काडलो. My dear friend, म्हजे इश्टानो, many people think they will never be caught. जायते जाण चिंता ते केन्नाच सांपडचे ना म्हूण. And it is shocking आनी ते एकदम दुखोस. how they amass ill-gotten money. आनी ते कशे एकठांय करतात पळय हे सगळे दुडू एकठांय.
One IAS officer told me, एक IAS ऑफिसर अशें म्हाका he सांगलें was in my meetings. तो म्हाज्या मिटिंगेन आसलोलो He said, my wife got very sick. आनी म्हजी बायल सारकी दुयेंत जाली I took her to the headquarters hospital, government hospital. हांवें तिका एका गव्हर्मेंटाचे हॉस्पिटलान घेवन गेलो तेन्ना The superintendent said, there's no single room, there's no private room. ते सुप्रिटेंडंटान म्हणलें थिंगासर एकूय रूम ना प्रायवेट रूम म्हणटा पळय तो नाच But he is a big bribe taker. आनी तो एक थिंगासर रिश्वत घेता तसलो And so when I gave him a big bribe, then he provided a room and admitted my critically ill wife. जेन्ना हांवें ताका रिश्वत दिली पळय ताणें म्हाजे बायल एक थिंगासर सारकी ना पळय ती ताका एक रूम दिलो I said to him, हांवें ताका म्हटलें you're an IAS man तूं एक IAS ऑफिसर and you give a bribe? आनी तुवें थिंगा रिश्वत दिली No moral responsibility. कसलीच एक थिंगा मर्यादाची जबाबदारी ना So, जाल्यार one government officer must give a bribe to another government officer. एक आतां सरकारी पे कामदार दुसऱ्या सरकारि कामदाराक थिंगासर प्रायब दिता How sad. कितलें दुखेस्त तें We have destroyed every vestige of morality. आमचे भितर मर्यादा आसा पळय ती आमी सारकीच काबार करून सोडल्या And we have made this our home and the society into one big graveyard. आनी आमी आमचे घरां आनी हो समाज एक शिमितर करून सोडल्या How sad. आनी हें दुखेस्त जाता And we want to live in these tombs. आनी आमी असल्या शिमितरांनी जियेता The Lord Jesus Christ went to that particular spot, आनीक जेजू क्रिस्त त्या स्वातेचेर गेलो seeking one sad specimen of humanity. आनी थंयसर तो कोणाक पळोवंक गेलो एक दुखेस्त मनशापण तो करूंक गेलो A man whom no man could restrain or bind. एक असलो मनीस हुंयच्याच मनशान ताका बांदूंक सांखळ्यांनी जायनासलो तसलो One man was brought to me एक मनीस ते म्हाज्या लागीं असो हाडलोलो and he said, आनी ताणें म्हणलें oh, my son was living like an animal in my house. म्हाजो पूत म्हाज्या घरानूच एक जानवर कसो जियेतालो My wife was very afraid. म्हजी बायल सारकीच भियोन जियेताली He was demon possessed. तो सारको मेळ्ळो उपरांत I नासलो said, bring him. आनी ताका म्हणलें तुमी मातशें हाडात Have I got any special virtue? आनी म्हज्या लागीं कितें खेरीत भशेचें आसा काय No, ना I am just a man. हांव फकत एक मनीस But पूण the living Savior पूण जिवतो देव touched that boy. ताणें ताका हात लायलो The father said, तो बापायन my म्हणलें son who was living like a wild animal, ताणें म्हणलें म्हाजो पूत तो सारको एक जानवर कसो जियेतालो a big grown man, आनी तो वाळोवन जालोलो मनीस आतां he's now a normal human being. आतां तो सादारण चालतो भशेन तो आतां जिता Now, my dear people, आतां म्हज्याय मोस्ट the लोकांनो Lord Jesus Christ went seeking this one man, जेजू क्रिस्त ह्या एका मनशाक सोदूंक थंयसर गेलो and he found this kind of welcome. आनीक पळय ताका कसलो येवकार थंयसर Of मेवता course, the 5th verse says, पांचवी वड अशी म्हणटा no, 4th, no man could tame him, आनी चवथी अशी म्हणटा कित्याक सोबार पावटी ताका कोणेच and हाडूंक जावंक ना always night and day he was in the mountains आनीक दीस आनी रात तो दोंगरांनी सादतालो and in the tombs, आनीक त्या फोंडांत crying and cutting himself with stones. आपल्याकूच तो सांकळ्यांनी बांदून आहलो आनी कातूतालो And when he saw Jesus afar off, आनी जेजू क्रिस्ताक तो पयसान पळयता तेन्ना he ran and worshipped him आनी तो पळयता आनी ताका बोस and कोत्ता cried with a loved voice,
आणि रडलो एका वयले What ताळ्यान have I to do with you, Jesus? आणिक तुझ्या बरोबर म्हजें कसलें काम जेजू Thou Son of the Most High God. तूं जावन आसा देवाचो पूत I adjure you by God, torment me not. तुझ्या लागीं आज जोडून मागता म्हाका दोगदाय नाकाय Yes. बोय Now this man, as soon as he saw Jesus, आता ह्या मनशान जेन्ना जेजूक पळयलो तेन्ना you know, I have seen situations like this आनी असले परिस्थितीन हांवें जायत्यो पळयल्या when I was still an unconverted boy. आनी जेन्ना म्हजे भितर परिवर्तन जावंक नासलो पळय तेन्ना A screaming young woman was brought to our house. एक असली बायल जी ओयली मारीत आसली तिका आमच्या घरान हाडलोली Oh, she was bawling and screaming. आनी ती सारकी व्हड त्या थायर उलो मारताली Just a girl of some 20 or 21 years. 20-21 वर्सां आसलेली पण ओयली मारताली And when my father came out, आनी म्हजो बापूय जेन्ना भायर येयलो she stopped screaming ते उगी रावले and he said, आनी she ताणें म्हणलें said, आनी तियेन म्हणलें you are a servant of God. तूं देवाचो चाकोर And I'm afraid. आनी म्हाका भिरांत दिसता So when my father prayed, म्हज्या बापान जेन्ना मागणें केलें she was freed. आनी तिका सुटका मेवली And the mother or father said, आनी बापूय त्या आवयन अशें म्हणलें 3 days she has not eaten anything or drunk any water. 3 दीस जाले आतां तियेन कांयच खावंक ना पिवंकूय ना अजून पासून And we gave her water. And how she drank that goblet. आनी ती एका उदक दिलें पळय तेन्ना तें सारकेंच तेणें तें ताणून पियेलें What have I to do with you? आनीक तुजे बरोबर म्हाजें कितें काम You know, my dear friends, म्हज्या इश्टानो if there are people today in this city or in other cities आयज जायते ह्या शारान दुसऱ्या शारान पासून लोक आसात who say, ते अशें म्हणटा what have we to do with Jesus? आनी जेजूचे बरोबर आमचो कसलो संबंद Let me tell you, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां that is not the spirit of reason, that is not normality. आनीक हें एक कसलें तें सारकें चालतें म्हणटा पळय तसलोच म्हणू It is the devil in you that makes you hate Jesus. तो तुजे भितर सैतान आसा पळय तो तुका देवाक नाटकाय करूंक सोदता When I was speaking in one place, एका मिटिंगेक हांव उलयता आसतना oh, they said to me, there is a man close by who is blaspheming. आनी He हांगासर is एक मनीस so आसा angry. आनी तो मनीस हिंगा आसा पळय तो सारको कितें ना कितें उलयता आनी तो सारको रागार जाला Well, he was a total stranger. I could not do anything about it. हांव ताका वळखो नासलोलो ताका तो म्हाज्यान थिंगा कांय करूंक जावंक ना But पूण next day I heard दुसऱ्या दिसा हांवें आयकलें the man had died in the night. तो रातीक तो थिंगासर मेलो He was so blasphemous. आनी ताजी उतरां पळय ती सारकी सारकी नाका जालेली आसलोली Now, my dear friends, आतां म्हजे इश्टानो whom are you blaspheming? तूं कोणाक थिंगासर अपमान कोत्ताय The loving Savior आनीक तो मोगाचो त्या सोर्वेस्पराकूच never hurt anybody. कोणाकूच तुमी दुखयचो न्हू He wants to heal you. He wants to love you. आनी तो तुका पेकोवणी दिवन सांगता तो तुजो मोग कोत्ता But- पूण Some of these ancient cities आनी थोडे पळय आदले पयचे शारां are आसात full of that spirit. आनीक हे सगळे आत्म्यान ते बोल्ल्या And still, think of this. आनी तरी आसतना तुमी चिंतूंक जाय हें सगळें पळयात The Lord Jesus still loves them. आनी जेजू क्रिस्त तरी आसतना तांचो मोग कोत्ता Yes. वोय And these evil spirits in this man cried out, आनी हे मेळे आत्मे ह्या मनशान रडोंक लागले what have we to do with you, आनी तुजे बरोबर आमचें कसलें काम thou Son of the Most High God? भोव व्हड त्या देवाच्या पुता My dear friend, म्हज्या इश्टानो you know, the Father, the Son, and the Holy Spirit. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो But पूण how does the Almighty God manifest Himself
in the human form. आणि कसो पळय तो व्हड सुर्वेदार बाप एका मनशाच्या रुपान येयलो. I can't understand it. म्हाका सोजमोनी काय येना. You see, I have been already subject to various sicknesses, आणि जायते दुयेंसां आसात म्हज्या कुडींत हांव जाणा. malaria, मलेरिया जाता and then heart आनी attack. हार्ट अटॅकूय जाल्लो आसा. Oh, and some injuries in accidents and sports. आनीक एक्सिडेंट जालो पळय इंजय आनी स्पोर्ट्सानूय जाल्या. Does an almighty God manifest himself in a human form? आनी एक व्हडतो सोर पुर्वेदार एका मनशाच्या रुपान आयलो पळय कशें तें. It is a miracle. तें जावन आसा एक The अजाप. Bible says it's the mystery. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा एक गुप्त. And what? आनी कितें. Born of a virgin. आनी एक आंकवारे पोतें तो जल्मलो. Listen, आयकात. never in history before or after आनी एक इतिहासान पयलें वा आतां येवच्या आदी पासून. that this Son of God आनी हो देवाचो पूत was manifested. आनी ताका पुरगूट जालो. Why was it necessary for him to take the human flesh? आनी मनशाचे कुडीन येवपाक ती कितें गरज जाय आसली काय. So that he might die for you and me. आनी तें फकत तुज्या आनी म्हज्या पासत मरण Oh, सोसूंक. if he came with his almightiness, आनी तो आपल्याचे पदवेदारपणान तो येयलो जाल्यार there would be no possibility of killing the eternal. आनीक तो सासणाक आसा पळय ताका कशें आमी मारूंक येता. No sacrifice could be made which was adequate to deal with your sin and my sin. आनी कसलेंच बलिदान आसचें नासलेलें जें तुजें आनी म्हजें पातवाक वत्ता तसलें. Here is God of very God आनीक देवाचो देव तो जावन आसा. revealing himself in this with the limitations of a man, आनीक आपणाकूच तो परगोट कोत्ता एका मनशाच्या कुडीच्या रुपांत but येवन. living without sin पूर्ण पातोक नासतना जियेता. and becoming the sacrifice for sin. आनीक पातकांक लागोन तो बलिदान जाता. My dear friends, म्हज्या इश्टानो. some people feel, oh, what is this? आनी थोडे जाण चिंतात हें सगळें कितें. You know, they don't want any revelation of God. तांकां देवाची प्रकाशनी नाका. They want God to be an obscure person, आनी तांकां जाय देव थिंगासर पयस आसलो पळय ते कॉमनात आसलो. somewhere remote from life, आनीक पयस सारको तांच्या जिवितांतल्यान कळना तसो. and unrelated to their conscience. आनीक तांचे कुशवेंसा लागीं उलयना पळय तसलो. No. ना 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 ना. God has manifested himself in this flesh, आनीक देवान आपल्याक परगोट केला ह्या कुडी मासान. and then he became the sacrifice for man's sin and rose again. आनी ते उपरांत तो आपल्याच्या मनशाचे पातकांक लागोन मरोन परतून जिवो जालो. So the devil knew this सैतान हे जाणा आसलो. and therefore said, आनी ते पासत thou son of the most high God. ताणें अशें म्हणलें तूं देवाचो पोरतो Some पूत. people do not even know what the devil knows. आनी थोडे जाण पळय देवचा जाणा पळय ते नकोच. You know, the Bible says, पवित्र पुस्तक म्हणटा the devils believe and tremble. सैतान स्वत मानतात आनी खोडतात. My dear friend, म्हज्या इश्टानो. you know how cheaply people treat the Christian worship and church. आयज तुमी जाणान पळय क्रिस्तांवां पळय कशीं तीं बोज आसा पळय ते कितें करतात तीं. They are smoking till the doorsteps of the church, आनी सोबेन भितर येतना बसून ते सिगरेट ओडीत येता. like the old locomotives, आनीक पळय ते आदल्यो ट्रेनी आसल्यो पळय ते इंजिनाच्यो तसल्यो. and then आनी उपरांत with their lies and uncleanness, आनी तांचे फोटी सगल्यो they घेवन say some prayers, आनी ते बेश्टी कितें मागणी कोत्ता. and then they walk out in the same condition in which they had arrived. आनी ज्या परिस्थितीन येयलीं पळय त्याच परिस्थितीन परतून वयता. As soon as they are out of the church, आनी ते सोबेनल्यान भायर सरल्या उपरांत oh, they are thinking of either their beer or whiskey
or their cigarettes. आणि ते फकत बियर विस्की आणि सिगरेटीचेच चिंता They think that is Christianity. आणि ते म्हणटात हें सोने क्रिस्तांवपण Oh, my dear people, म्हज्या लोकांनो if you have seen a drunken pastor or a priest, आणि जरी तर एक बेबदो पास्टर वा पाद्री तुवें पळयला जाल्यार please know this. तुम्ही आता हें सोजमीकाय घेयात. I was converted as a young man हांव तोन्या पिरायेचेरूच हांव देवाक मानून घेतला and started speaking on platforms and in little meetings as a boy of 16. आणि 16 वर्साचो आसतनाच हांव मिटिंगेनी जायते खोडे हांव उलयतालो देवाचें But उतर I knew that I must be an example. आनी हांवें म्हाका म्हणजे भितर जाणा एक उदाहरण जावन जिवंक जाय. God taught me to run away from sin. देवान म्हाका शिकयलो पातकांतल्यान धांवन वचपाक In my worldwide travels, आनी त्या पासत सगळे हांव संवसार भोंवता आसतना oh, many temptations came to me जायत्यो ताणी वयल्यो म्हाका before marriage and after marriage. काजार जावच्या आदी काजार जाल्या उपरांतूय But पूण the Lord Jesus, who converted me, जेजू क्रिस्तान जावन म्हाजो पुतर परिवर्तन केलो He kept me from uncleanness. ताणें म्हाका हे मेळेपणांतल्यान पयस दवरलो. He is a Savior who is able to keep you. तो असलो सोडवंडार तो तुका तितूंतल्यान पयस दवरतलो At the cross, आनी खुर्सा you पडल्यान become a new person. आनी थंय सरल्या उपरांत तूं एक नवो मनीस It is the जाता. blood of the cross. जेजू क्रिस्ताचे रोगो त्या खुर्साचेर My व्हांवलें dear, sacrifice of the cross. आनी खुर्साचेर पळय तो सॅक्रिफीस घडलो The atonement of the cross. आनी ते फारीकपण जालें पळय ते खुर्साचेर Oh, we have got everything. सगळें आमकां सगळें फावो Oh, it जाला has become a mamul, a kind of weekly activity. आनी आयज तें सारकें ताका मोल ना पळय तसलें जाल्लेलें आसा. Just to say prayers, बेश्टें मागणें करप go back and serve the devil. आनी भायर वयतात आनी सैतानाक बसता. You go with the devil, you come out with the devil. तूं सैतानाक घेवन भोंवताय आनी परतून तिकाच घेवन भोंवताय. Oh, my dear people, म्हज्या लोकांनो what false religion. कसलें हें पोळकें आमचें देवस्पण आनी धर्म How sad कितलें दुखेस्त. when a whole nation is suffering. आख्खो आमचो देश असलो त्रासान What is आसा. wrong? कितें जालां? Every village is getting a college these days, सगळ्याक विलेजींनी or every big village. गांवांनी सगळे थिंगासर एक कॉलेज तरी येता. They say to me, we have got engineering colleges. आमकां म्हणटा थिंगासर इंजिनियरींग कॉलेज Oh, आसा we have got other colleges. आनी दुसरे कॉलेजी हांगासर येयल्या. But पूण no morality, थिंगासर मर्याद नाच. no honesty, थिंगा स्वत म्हणटा तें ना. no truth. स्वतूच ना. My dear people, म्हज्या लोकांनो at such a time, आनी असल्या वेळाचेर are you ashamed of Jesus? तुका जेजू क्रिस्ताची लॉस दिसता काय? Are you like a demon-possessed man who says, what have I to do with you? तो मनशा भाशेन मेळत मी लागला पळय तो म्हणटा जेजू तुजे बायबल कितें काम? But my dear man, म्हज्या इश्टा you're going to lose your soul. पण तुजो आत्मो आतां शांता. What a sad thing. आनी ते एकदम दुखेस्त Pride. आनी मिजास A nation is dying, आनी एक देश आमचो तो मोरोंक पावला and we do not have compassion. आनी आमचे भितर कांयच कुशयेंसन We have tons of religion. जाय ते धर्म आसा. We have got money to burn in the name of religion. आनीक धर्माच्या नांवान आमी पयशे लासताव. Crores and crores. खुरुटांनी पयशे. But a poor man पूण एक गरीब मनशाक can't even build a little hut in your city. आनीक तुजे धाकटुले ते शारान ताका एक धाकटी खोमटी ना. What a sad thing. आनी कितलें No दुखेस्त. room for the poor, एक गरीब मनशाक बांदूंक But- सुवात ना. पूण no love, मोग ना. no compassion, कांयच थिंगा कुशवेंस ना. no deliverer. आनी कोण सुटका करपाक ना थंयसर. My dear friends, म्हज्या इश्टानो we need a new heart. आमचे भितर एक नवें काळीज जावंक जाय. And the Lord Jesus will give you a new heart. आनी जेजू क्रिस्त तुका एक नवें काळीज दितलो. Let us pray. आमी मागणें करुया. Let us pray. मागणें करुया. Let us tell God, देवाक आमी सांगया oh God, देवा म्हज्या no love,
मोग ना, I have no purity. माझ्या भितर शुद्धता ना, I am a slave to my lust. आनीक म्हज्याच भितर हांव गुलाम जाला. Forgive me. म्हाका तूं बक्षणे दी, Set me free. म्हाका सुटका दी. My greed is making me a bribe taker. माझ्या भितर आशा आसा पळय ती हांव रिश्वत घेता तसलो जाला. I am never satisfied. म्हाका केन्नाच सॅटिस्फॅक्शन मेळना. Forgive me, Lord. म्हाका बक्षणे दी सोम्या. Could drive out the devil out of me. माझ्या भितर ते मेळत आसा ते काडून उडय. This evil nature. हो वायट सारको स्वभाव आसता तो. Give me a new heart. म्हाका एक नवें काळीज दी. Give me a new spirit. एक नवो आत्मो दी. Let me lift this nation. वो देश वयरून उबारूंक. Oh, let me bring purity into my society. आनीक शुद्धता हाडपाक म्हज्या समाजान. Loving Savior, मोगाच्या सोडवणदारा, we come to you. आमी तुजे लागीं येता. Set us free. आमकां तूं सुटका दी. Just like you set that man free from out of the tomb. त्या मनशाक पळय त्या शिमित्रांतल्यान तुवें सुटका दिली पळय Our ताका. families need to be free. आमचे फॅमिलीन थिंगा सुटका फावो करूची. There are people with suspicious minds, आनी जायते मनीस आसात पळय तांची चिंतना दुसरी वेगळी आसा. loveless hearts. आनी तांचें मोग ना तसलें काळी The जाला. devil is busy with their thoughts. आनीक सैतान तांच्या चिंतनांनी गुंतलेलो आसा. Drive out these evil spirits. हे सगळे मेळे आत्म्यांक तूं भायर काडून उडय. Even as you draw out the evil spirits from that man, आनी त्या मनशाचे पळय तुवें मेळे आत्मे काडले पळय त्या भाशेन. drive out the evil spirits from this whole area. आनीक ह्या आख्खे स्वातेंतल्यान ते मेळे आत्मे काडून भायर उडय. Let the Holy Spirit come. पवित्र आत्मो येवचो. Let purity be found. शुद्धता थिंगासर मेवची. Let righteousness come into our offices. आमच्या ऑफिसांनी प्रमाणीकपण येवन दी. Hear our prayer. आमचे मागणे आयक. In Jesus' almighty name. जेजूच्या पदवेदार नांवान हांव मागता. Amen. आमेन.